युनिवर्सल फिल्म कावन्सील आनी नवा कर्नाटका हांणी गोंयान गोवा फिल्म इंटरनॅशनल हें ऑर्गनायज केलें. थंय आमचें फिल्म, कोंकणी शॉर्ट फिल्म वॉल्तार पार्टिसिपेट जाल्लें. प्लस आमचें एक डिवोशनल सॉंग जय कामाक्षी, प्लस अजय नायकाची डॉक्युमेंट्री इन सर्च ऑफ स्वारी ह्योय पार्टिसिपेट जालें. तांकां सगळ्यांक आपापल्या कॅटेगरीन बेस्ट फिल्म म्हणून अवॉर्ड्स मेळ्ळे. वॉल्तार ह्या फिल्माक सोशल बेस्ट फिल्म म्हणून मेळ्ळें. मागीर जय कामाक्षी बेस्ट डिवोशनल म्युजीक व्हिडिओ म्हणून मेळ्ळें आनी इन सर्च ऑफ स्वारी हेका फोक म्युजीक आसून बेस्ट. सो हे फिल्मान आमचे आर्टिस्ट सलील नायक, अक्षता, मागीर हनुमंत नायक रायटर, प्रोड्युसर रवीश खर्डे, एडिटर आपलो पिंटो, मागीर एशली, मागीर आर्टिस्ट वैशाली, अशे खूब जाणां पार्टिसिपेट जाले. सो हे सगळे अवॉर्ड मेळून आमकां खूब उमेद जाता. देव बरें करूं.